एक सकाळी बायल येयलेली ती एग्रीमेंटाची गाडी तेजी ती म्हाका सांगता लोगो दी. हांवें म्हटलें लोगो जावचो ना कित्याक ती एग्रीमेंटाची गाडी न्हू म्हटलें. म्हाका म्हणटा नाल्यार धमकी दा आपूण खंय झगडटले. हांवें म्हणलें आमी हांगा झगडोंक येवना म्हटलें कित्याक ती कायदेशीर करया. हेजे वचून तुमी एग्जाम्पल गेल्यार आयज तो झगडोन गेलो बायल सुद्दां झगडो येता. म्हाका तरी हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता हांकां सगल्यांक तेंच्या गांवांत रिटर्न धाडपाचें. आमचे आयज धंद्याचेर सारके मदीं येयलेले आहा ते दादागिरी करता. आमी केन्ना कोणें दादागिरी करना. आमी कित्याक ते बऱ्या हितून हें करता. आमी आयज तांकां अशें दिल्या सवलती आसूं जा बाबडो गरीब तो अशें करून करून हेंच्यांनी आयज आमचो फायदो उठयला. गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की हांकां आयज आमी आमच्या पेडणे बार्देस ट्रक ओनर असोसिएशन प्रेसिडेंट मिलिंद शेटे तशें हे म्हाजे सगळे मेंबर्स आसा ट्रक ओनर्स आसा. आयज आमी आमच्या ऑफिसान डेली प्रमाणे दर बेरेस्तार आमची ऑफिसान मिटींग जाता आनी एक आमचें आयडेंटिफिकेशन म्हण आमी एक लोगो केला. तो फक्त आमचे नीज गोंयकार कोण आसा जे आमच्या बरोबर ठरावीक लोक आसात तांकां आमी दिला आनी ते आमचे सरास अशें चालू आसा दिवपाक. जालें 1 वर्स जालें हो विशय आमचो चालू आसा. तशेंच आयज कितें जालें एक खंयचो तरी भायलो मायग्रंट येयलो ऑफिसान आनी आपणाक लोगो जाय म्हणपाक लागलो. लोगो जाय म्हणजे बाबा तूं खंय आसलो इतले दी जाल्यार उडवा उतरी म्हणजे अशें आपूण आनी कोण तरी हें कोण आनी कितें तें दार बीन दुकाय म्हणलें दिना तुका लोगो आतां कित्याक ऑलरेडी आमचो म्हणल्यार टर्म सोंपलो. मागीर म्हटलें पळोवया अशें म्हटल्या बरोबर तो दार धुकल्लें भायर गेलो आनी आमच्या भुरग्यांक गाळी मारपाक लागलो आनी थंय कितें कितें म्हणपाक लागलो. मागीर तेंच्यांनी रोखपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना एकामेकाची हातापाई जाली धुकल्ले. आयज थंय आमची स्वताची ओन प्रॉपर्टी आमची ऑफीस तशेंच थंय आमचे एक लेडीज स्टाफ बसला जाल्यार बुरशे गाडी. आयज हे मायग्रंट भायले लोक येयल्यात आनी आयज आमच्या गोंयार न्हू आख्खे आमच्या प्रत्येक वेवसायान हे अतिक्रमण केल्ल्या चालू आसा तेंचे. हे खंय तरी बंद जावपाची गरज आसा. आमी दर वेळी जाय त्या टायमार जवळ जवळ 1 वर्स जालें आमी CM सरा कडेन उलयल्या जायती रिप्रेझेंटेशनां दिलां की हे सर हे बंद जावपाक जाय. आयज आमचो धंदो आमच्या कडेन उरलेलो ना. आयज आमचो गोंयकार जो आयज ह्या बिझनसान आसा खंयच्याय बिझनस आसा तो खंय तरी ताका आयज धंदो करपाक मेळना. हांव इतलेंच सरकारा कडेन मागतां की हे जे घाटी आयज जाय ते तुमी पळयल्यात. आतां पयर ते म्हणटा आमी सरकार आमी निवडून हाडलो म्हणटात ते आमदार आमी केलो म्हणटा. अरे आमकां तुमची गरज ना. तुमकां खरेंच आमकां गरज ना. तुमी चला हेंच्यान. जशें म्हाका दिसता पोर्तुगीज त्या टायमार धांवडायल्ले पळय तशें आतां हेंकां ह्या सगळ्या घाट्यांक ही कडेन पोटल्यान बांदून धांवडोवपाची गरज येयली आहा. सो प्रत्येक गोंयकार कडेन मागता हे जे आयज अतिक्रमण हे घाटी येवन हांगा करता हेंचे हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. प्रत्येकान आयज भायर सरपाची गरज आसा. नाल्यार खंय कोणाचें कांयच हें गोंय तुमचें नीज गोंयकार म्हणून तुमी हय रावचे ना आनी तो कसल्याच धंद्यान फुडें वचपाक पावचे ना. गोंयकार आमचो आयज पर्यंत तुमकां खबर आसतली सुशेगाद गोंयकार म्हणून आयज आजून पर्यंत आमचें चलता कित्याक आमी सुशेगाद आहा. कोण हांगा भायल्यान येयला काम करता आसूं म्हणटा पायट पडो करो रे आमचो. आयज हें करून हे न्हू आमच्या तकलेर खानार बसला आनी कानान मुत्ता पळय तसली गत जाल्ली आसा आयज आमची. सो हेंकां हाडले आमीच. हेंकां आयज आनी कशें जालां हांव जर एकटो येता कोण तरी जाल्यार तो आतां पयलो आपूण एकटो येता आपल्या 2 भुरग्यांक घेवन येता जाल्ली आसा धाकटुली खंय तरी कोणा कडेन मागता जागो दिया. आमी तेचेर कितें करता आमी ताका चल आसूं पाड पड ल्हान भुरगीं आतां दिवया जागो ताका रावानी म्हणून. त्या झोपडेन रावन तो कितें करता आपली जितली फॅमिली आसा सरावंडींग मामाची आतां काका सगळे कोण आनी मामा गेले आनी कोण सगळ्यांक घेवन तो येता. त्या ज्या जाग्यार तो रावता थंय एक आपली बस्ती तयार करता एक वाडो तयार करता. म्हणून आयज ते म्हणटात न्हू आयज ते कितें म्हणटात आयज आमी म्हणटा तुमचे आमदार जे कोण आसा तांकां आमी निवडून हाडटा. तेंच्यांनी हें अशें करून एका वाडो तयार करतात ते प्रत्येक थंय आनी आपली वोट बँक करता. सरकारान हेचेर खरोखर खूब जातीनिश्ठ लक्ष घालपाची गरज आसा. नाजाल्यार हे कशें आमकां हांगासर हें गोंय म्हणून रावचें ना अशें म्हाका दिसता. कारण हे अतिक्रमण भरपूरच जाल्लो आसा. हे जातले अशें दिसता तुका? सरकार जावपाक एक्चुली जावपाक जाय. गोंयकार म्हणून जर आमी हांगा नीज गोंयकार आमी गोंयकार म्हणून जर आमी छाती ठोक सांगता न्हू तर आमी गोंयकार म्हणून गोंयकारच रावपाक जाय. आमकां कर्नाटक आनी बिहार करपाचें ना हांगासर. हे आमचे प्रत्येक आयज मंत्री आमदार आसा हेंच्यांनी विचार करपाची गरज आसा. तशें हांव मागता आमचे माननीय CM प्रमोदजी सावंत हेंच्या कडेन आमी तुमच्या कडेन रिप्रेझेंटेशन दिलां जे तुमी गाडयो ते आयज रजिस्टर करता लिव्ह एन लायसनाचेर हे तुमी बंद करा. हेचो त्रास फक्त ह्या ट्रकवाल्यांक न्हू. आमी लास्ट टायमची मिटींग घेतली देव बोडगेश्वराच्या थंय तेन्ना आमी मिटिंगेन सांगलां तेन्ना सराकय मेळ्ळा रिप्रेझेंटेशन दिल्लेलें आसा. आयज पायलट म्हणून कोण काम करता आयज गोंयकार रिक्षा घेवन आसा टॅक्सी घेवन आसा रेंट कार आसा रेंट बायक आसा जावं प्रायवेट बसीस आसा ट्युरिस्ट बसी आसा टॅक्सी आसा तशें आमी ट्रक आसा आमचे. हे आयज हे कित्याक जालां हे वाडलां कित्याक हेंचे तर तांकां सर्रासपणे हांगा ओपन हें दवरलेलें आसा. तुमी खंयसरय रावात लिव्ह एन लायसनाचेर एग्रीमेंट करात RTOन दियात गाडी घेयात तुमी वेवसाय का. हेंकां वेवसाय करपाक दिवपाचो न्हू. हे लोक कित्याक येयले हांगासर
काम करपाक गेले तेंच्यांनी आपले ज्या कामाक गेले ते काम करचे. आयज गोंयकाराच्या पोटार पांय दवरपाची तयारी करची न्हू हेंची, कारण हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता, सबंद अखंड गोंयभरच्या लोकां कडेन मागता ह्या गोष्टीचो विचार करपाक जाय आनी आयज प्रत्येकान भायर सरून सरपाची गरज पडटली. हे बंद जावपाक जाय. तेंचे असोसिएशन आसा म्हणजे तेंच्यांनी हे केल्ले आसा अशें आयकले हांवें. तेंचे असोसिएशन आसूं तेंचे कितें आसूं, आमी खंय आसा, आमी कर्नाटकान ना, आमी गोंयान आसा. सो गोंयचो अधिकार जो आसा तो आमकां आसा, आमकां मेळपाक जाय तो. दुसरी गजाल, आयज खंयच्या तेंच्या एका मनशान सांगचे बाबा आपूण कर्नाटकान सगळें विकलां आनी हांगा येवन गोंयान स्थायीक जाला आनी गोंयान येवन वेव्हार करता आनी आपले भायल्या भुरग्यांची पोटां भरता. हेंचे सगळे घरा थंय आसा, हांगाय रावतात ते, थंयसरय वोटींग हांगासरय वोटींग. हांगा आयज तुमकां सांगता, लास्ट टायम ज्या टायमार कोरोना येयलो पळय त्या टायमार गोंयकार खंय गेलो, कर्नाटकान वचून रावलो काय महाराष्ट्रान वचून रावलो, गोंयकार हांगाच रावलो. पण हे लोक सगळे कर्नाटकान गेले, रेल्वेन बसले आनी हांगासरले गोंयकार काबा पिड्यार मेले, कळ्ळें न्ही. म्हणजे अर्दे आमचे खंय तरी हें जालें आनी परतून हे परतून येयले. हे सगळे जेन्ना क्लियर जाले पळय परतून येयले, पोटलो साटलो घेतले परतून येयले ते हांगासर. ही तेंची डबल गेम. आयज गोंयकार आनी गोंयकारां हांगा कसले फाटले फुडें महामारी सुद्दां येयली न्हू जाल्यार गोंयकार खंय वचोंक शकना, गोंयकारांक हांगाच रावपाक जाय आनी हांगाच मरपाक जाय. सो सरकारान हेचेर जातीनिश्ठ विचार करून आमकां ह्या प्रत्येक गोंयकारांक न्याय दिवपाची गरज आसा. काम करता आसतना म्हाकाय तेणी धुकल्लो आनी कोणाक धुकल्लो जाल्यार त्या बोळान म्हणजे दुखला दुखलीचो एक बोळ जालो थंयसर. मागीर तो गेलो आनी तोय म्हाका दिसता हांगा येयलो कितें जाल्यार खबर ना आमकां. मागीर तेच्या उपरांत आमी म्हटलें सोमती येवन हांगा कंप्लेन दिवया. आमी कंप्लेन दिल्या तेंच्या अगेन्स्ट. तो एक पार्ट जालो. पूण हे आयज परप्रांतीय लोक आयज आमच्या अन्नाचो घास आपूण खावपाचो प्रयत्न करतात. आयज गोंयकारांचो घास ते आपूण खावपाचो प्रयत्न करतात. आमच्या गोंयकारांच्यो जमनी हेंच्यांनी बळकायल्यो. सगळ्यो गव्हर्मेंट लँड कितें आसलें पयलीं गव्हर्मेंट लँड कम्युनिदाद लँड म्हणटा आमचे गोंयकार आसा कोण थंय एनक्रोच करपाक वचनासले. ह्या लोकांनी आमच्यो जमनी बळकायल्यो. हे लोक आमचे सगळे वेवसाय हेंच्यांनी काबीज केल्ले आसात. आयज आमचे ट्रान्सपोर्ट बिझनेस सगळो तेंच्यांनी बळकायलेलो आसा. हे लेबर म्हणून येयले, लेबराचे कॉन्ट्रॅक्टर जाले, सुपरवायझर जाले, हेंच्यांनी सगळे आयज ट्रान्सपोर्ट बिझनेसान एनक्रोचमेंट करून दवरलेली आसा आनी सगळे इल्लिगली काम करतात. 100% हे लोक इल्लिगली काम करतात. गाडयो तेंच्यो सगळ्यांच्यो आसा, तांकां विथआउट वॅलीड डॉक्युमेंट्स आसतात, तेंचे पासिंग नासता. ते कशा गाडयो खंयच्या तरी रेंट एग्रीमेंटाचेर बीन त्यो गाडयो रजिस्टर करतात आनी ते एकदां रजिस्टर जाल्यार फाल्यां सकाळीं तेंचें व्हेरिफिकेशन कोण करना. रेंट एग्रीमेंट हो फक्त 11 म्हयन्या खातीर वॅलीड आसता. तेच्या उपरांत तो मनीस थंय आसा ना हेचो कोण व्हेरिफिकेशन करना. पूण तेंचें पासिंग बिसिंग अशेंच जाता. मागीर फुडल्या फावटी परत तेचें व्हेरिफिकेशन कांय नासता. तर ह्या परप्रांतीय ह्या खास करून ह्या लोकांचो आमकां खूब त्रास जाता आनी तेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची पडटली. आनी हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता, प्रत्येक गोंयकारान आपल्या आपल्या धंद्यान आपल्या आपल्या वेवसायान ज्या ज्या जाग्यार परप्रांतीय लोकांनी जर एनक्रोचमेंट केल्लेलें आसा प्रत्येकान आवाज उठोवचो. आनी तेंच्या विरुद्ध जर आवाज उठोवचे ना जाल्यार हे आमचो प्रत्येक गोंयकाराचे गोंयकारपण हिसकावन बसतले आनी आमकां काबार करून सोडटले.